सगळीं उबी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी जेजू ख्रिस्ताचे रोगतान दोन कळल्या म्हज्या बाबणी मागता. आमच्या मोगाळ बापाची कृपा आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबा भयणानो, आयचो विशय कमसार संस्कारा उदेशी जिविताची नवसोनी करूंक आमचेशी राव. कमसार हो संस्कार दर क्रिस्तावांक खूब गरजेचो. हे संस्कारा वरवीं आमकां भोगसणे मेळटा आनी जिवीत बोलदूंक एक संदी फावो जाता. पातका वरवीं मनशाचेर वायट येता. देवा आनी मनशा सोबें संबंद बिगडटा. तेन्ना हे जिवितांतले वायट नपयत करूंक देवाची कृपा मागूंक आनी जिविताची नवसोदणी करूंक मारयेचो सांगात ह्या मिसांतल्यान आमकां मागुया. आणि पवित्र मिसाचे भेट देवाक मानता तशी जावचे खातीर आमी सगळीं वस्कोत ल्हान व्हड पातकांची दूख धरून देवाची काकुती कुलो करून म्हणया. हांव पातकी सोड पळयता देवा, हांव तुमकां बाबा आपणलो म्हजो सगळीं हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंड सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत बेगीन सांज आंकवार मारीक सगल्या देवतांक आनी हांव तुमकां बाबा आपणलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पविता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. ह्या मिसाचे नोवेनाची इंतेसांव आसा. कॉन्फरादाच्या इंतेसां पासत ह्या सगळ्या भाव भयणांचेर देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत मागुया. ह्या मिसाच्या नोवेनाची मांडावळ करता दुर्गा आनी सुकालदेव ह्या वाड्यांत रावतल्या भाव भयणांचेर
बोरमांच्या सायबिणीचे मजतीन तांच्या कुटुंबाचेर वावर धंद्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया आनी आमची इंतेसां मनान धरून सगळीं इंतेसां सायबिणीचे मजतीन बाबार्थान देवाच्या हातांत ह्या वेळार घालुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, बोबा घेवन अंकवार मारेक आमी आज भोगतीन भोवन दिता. जशी तिका तुवें कृपेन बोल्ली तशीच आमकां तिचे विनोदीन दिसान दीस ओदीक कृपेन बोर. आमच्या समयात शपुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तकोरो दिवचे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता आरसवट चलयता सासनाच्या सासनाक. भाग्यवंत पावलून कोलास्कारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे खातीर हांव आतां कोश सोंसतां ते कुशालकायेन सोंसतां आनी हे भाशेन क्रिस्ताचे कोश्टांक कितें उणें आसा ताचें माप ताचे कुडी खातीर म्हणजे पवित्र सोबे खातीर हांव म्हजे कुडींत बरोवन हाडटां. तुमकां आपलो संदेश परगट करचें काम देवान म्हजें आदीं केलां तेन्ना हांव पवित्र सोबेचो चाकर जालो. हो काळांचे आनी पिणक्यांचेर अरोमांक तान लिपोवन दवरलेलो गूट, पूण आतां देवाच्या भक्तांक तो दाखोल केला. तो तांकां उक्तो करूंक आनी ओन बावाट्यांक ताची पोटजोडीत मोहिमा दाखोवंक देवाची खुशी जाली. हो गूट म्हणल्यार तुमचे सोबें आसा तो क्रिस्त, मोहिमेचो बरवोसो. ह्या क्रिस्ताक आमी परगट्टांव आनी सगळे जाणवायेन जेजू क्रिस्ता सोबें सगळीं संपूर्ण जावचे खातीर सगळ्या मनशांक आमी शिंकयतांव आनी शिटकायतांव. हेच खातीर म्हजे भितर वावुरतल्या क्रिस्तांवाचे शक्तिवन बळ घेवन हांव वावुरतां आनी झुजतां. तुमचे खातीर तशेंच लावदीसेनांतल्या लोकां पासत आनी म्हाका रूप केदींच पडूं नाका. तें खूब जाणां खातीर हांव कसो बारीन वावुरतां आनी झुजतां तें तुमी जाणा जालेलीं म्हाका जाय. आनी हें कित्या पासत? तुमची उर्बा वाडोवचे खातीर, एकामेकाच्या मोगान तुमकां तीर करचे खातीर आनी देवाचो गूट बारकायेन ओळखूंक ताची संपूर्ण समजणी तुमकां मेळचे खातीर. ह्या गुटांत शाणेपणाची आनी जाणवायेची सगळीं भांडारां लिपलोलीं आसात. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो. देवाच्या हातांत आसा म्हजी सोडवण आनी म्हजी वडवीक. सगळीं म्हणुया, हातांत आसा म्हजी सोडवण आनी म्हजी वडवीक. सर्वेस्पराच्या गोपांत शांत राव, तूं म्हज्या ओतम्या. तूंच एकलोच म्हजो सोडून बरवोसो आनी विस्वास. जबाब, देवाच्या हातांत आसा म्हजी सोडवण आनी म्हजी वडवीक. देवाच्या हातांत आसा म्हाका मान आनी ताळोण. तोच एकलोच म्हजें कडप. देवाक हांव शेरोणा येता. जबाब, देवाच्या हातांत आसा म्हजी सोडवण आनी म्हजी वडवीक. ताचेरूच विस्वास दवर, सदांच राव ताचेर पातयेन. घाल तुजे हुस्के सोगले सर्वेस्पराच्या काळजांत. जबाब, हातांत आसा म्हजी सोडवण आनी म्हजी वडवीक. उद्गाराक उबीं रावया. सुमी म्हणटा, म्हजीं मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात.
Salves por soy, salves por salves por soy, salves por salves por soy, salves por salves por soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोळे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेसू चिरिक्यान भितर सरून नोकरांतल्यान चलत वेतालो. जाक्यो नांवाचो मुखेल 2 वस्तुदारांतलो एकलो आनी आस्तीक मनीस अवचितूच थंय पावलो. जेसू कोण तो पळोवंक जाक्यो सोदतालो. पूण आंगान मोटवो देखून लोकांचे किटीक लागून ताच्या नोसो जाली. त्या पासत जेसूक पयलीं पळोवचे खातीर तो फुडें धांवन वचून एका रुंबडीच्या झाडार सोडलो. कित्याक जेसू ते वाटेन बेसो आसलो. त्या जाग्यार पावतो जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाक्यो बेगीन देंवून ये, तूं रास म्हाका तुमगेर वचून रावूंक जाय. आनी तो बेगीन बेगीन देंवलो आनी कुशालकायेन ताका आपणागेर सनीमान केलो. हें पळोवन सगल्या लोकांक गुणगुणून म्हणलें, पातकी मनशांगेर रावूंक गेला मरे. सगल्यांची नोदरेक उबो रावून जाकेवान सोमयाक म्हणलें, सायबा, पळय म्हाका आसा तितल्याचो अर्दो वांटो हांव गरीबांक दिता. आनी हांवें कोणाक फसयल्यान जाल्यार 6 पोट परतून दिता. जेसून ताका म्हणलें, आज त्या घराक तारण आयली, कित्याक होय अब्रामाचो पूत. तर मनशाचो पूत सांडलोल्यांक सोदून काडूंक आनी तारण दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. प्रियशा भयणीबानो, कुमसाराच्या संस्कारांतल्यान जिविताची नवसोरणी करूंक आमचेशी राव सोमया हो विशय आज आमी नियाळटा. एका फ्रांस देशांत घडलेली घडणी. एक फ्रेंच सोल्जर आसलो आनी एका दिसा हो फ्रेंच सोल्जर बरोच पियेलो आनी आपल्या कॉलनर आसात, कमांडराक आसात, ताका ओकमान केलो. ताका खूब अब्यूज केलो, इन्सल्ट केलो. आनी ह्या कमांडरान ताचेर मोर्नाचें फॉर्मोन दिलें. आतां मोर्नाचें फॉर्मोन पडटकूच हो मनीस सोल्जर ह्या मनशाच्या फुड्यान बेता आनी म्हणटा, म्हजी चूक जाली, हांव आनी केन्ना सोरो पियोचो ना, तुका केन्नाच आनीक हांव ओकमान करचो ना. आनी बरी मान ह्या कमांडरान ह्या सोल्जराक बोगशिलो आनी जो निर्णय ताणें घेतलोलो तो निर्णय तसोच दवरलो. आनी 22 वर्सां उपरांत जेन्ना हो कमांडर सगल्या आपल्या सैनिकांक जेवणाक आपयता. आतां जेवणाक आपयल्या उपरांत ह्या जेवणान तो सोरो बांदता. आनी सोरो बांदता तेन्ना ह्या मनशाच्या फुड्यान बेता आनी म्हणटा, म्हाका सोरो नाका पिवंक, म्हाका उदक दी. आनी पळय मानो ह्या मनशाक, ह्या कमांडराक ह्या सैनिकाचे आत्मेच तरेचें कर्तव्य लागता. हांगासर सगलीं वायन पियेतात, सोरो पियेतात आनी हो उदक मागता. आनी पळय मानो तेन्ना हो फ्रेंच सोल्जर ह्या कमांडराक उगडास करता, जेन्ना हांवें तुका एका दिसा वायट उतरांनी पाचारलोलो, जाय तो सोरो पियेलो, तुवें म्हजेर मोर्नाचें फॉर्मोन कशें म्हाका दिलें. आनी हें फॉर्मोन वाटावंक हांवें एक निर्णय म्हज्या जिविताचो घेतलो तो म्हणल्यार आनीक हांव केन्नाच सोरो पिवचो ना. आनी ह्या म्हज्या जिविताचो निर्णय आज पासून हांव जियेतां. पयलीं मानो उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 3ऱ्या आविस्वरांत फ्रॉम द बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 3 हांगासर जेन्ना भयणी मानो आदाम एवेन पातोक आदारलें तेन्ना देवापानूय मनशाचेर फॉर्मोन कशें मारली.
आनी हें फॉर्मोण बिडमानो आमचेर पडलें तें आतां एवेन पातकाचें फॉर्मोण आमचेर मागोन घेतलें तें देव बाब कितें करता? देव बाब आतां काडूंक व्हरता. आनी त्या खातीर बिडमानो जेनेसीस फ्रॉम द बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 15 हांगासर देव आपल्या जिविताचो निर्णय मनशांक उक्तो करता. जरी तर आदां एवे वरवीं पातोक भितर सरलें, मोरण भितर सरलें, आतां ह्याच वस्तरे वरवीं तारण मनशाकुलाक येतलें, त्या आदी फुडेंच देव बाब थारायता. आनी जो हांवचें शुभ वर्तमान तिसरो अवेस्वर 16वी ओळ फ्रॉम द बुक ऑफ गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 देवान संवसारीतलो मोग केलो की मनशाकुलाच्या मोगा खातीर आपल्या पुताक ओपून दिलो, आमचेर कासचें फॉर्मोण पडोवंक न्हय, बोगोर आमचें तारण जावचें खातीर. आनी पयलीं जेजू क्रिस्त देवाचो पूत जेन्ना ह्या सोडवणेचे माचयेर तो दिसती पडटा, ताची पयलीं उतरां मार्कोच्या शुभ वर्तमानांत पयल्या अवेस्तरान 15वी ओळींत फ्रॉम द गॉस्पल ऑफ सेंट मार्क चॅप्टर 1 वर्स 15 नेमलेलो काळ बोडलो, जिवीत बोदलात, शुभ वर्तमान मानून घेयात, देवाशी बेगीन परतून येयात. आनी भयणीमानो हो जीव जेजू क्रिस्त देवाचो पूत आतां मनशाक पातकाचें बोगसवणें दिता. जें पातका वरवीं मोरण मनशाचेर आयलोलें तें काडून देवा बापान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आनी त्या खातीर ताचें आख्खें जिवीत जेजूच्या जिविता संक्षेप म्हणल्यार तो ओगुण्याक न्हय, तो सगुण्याक न्हय, पूण ओगुण्याक आपोवंक आयला. मातव्या शुभ वर्तमान 9 अवेस्वर 13वी ओळ कोण भाशेन जेजू म्हणटा, हांव आयलां कोणाक खातीर हांव आयलां. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत कोण सांडलो काय? जाक्यो सांडलो. आतां उद्भवच्या तिसऱ्या अवेस्वरांत आदां एव पातकोक तांकां लिपयता, देवाच्या नोदरेंतली ती लिपतात. आतां हांगासर आसा जाक्यो, तो झाडाच्या पानांनी लिपून जेजू क्रिस्ताक पळोवंक सोदता. आनी भयणीबानो, जेन्ना हांव आनी तूं पातोक आदारता तेन्ना आमी देवाच्या वेंगेंतली, देवाच्या मोगांतली आमी लिपता. आमकां दिसता पातोक आमी आदारता तेन्ना देव आमकां पळयना. हें पातोक म्हाका तुका देवा कडल्यान लिपयता. आतां जाकेव हांगासर जे भाशेन उत्पत्तीच्या पुस्तकांत तिसऱ्या अवेस्वरांत आदां एव लिपता तेन्ना आतां लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 19व्या अवेस्वरांत जाक्यो ह्या रुमडीच्या पानांनी लिपला. कोणाक पळोवंक तो सोदता? जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. आतां जेजू ते वाटेन वेता आसतना जाकेवाचेर नदर पडटा. जाकेवाक दिसता कोणूच म्हाका पळयचो ना. भयणीबानो, हांव आनी तूं पातोक आदारता तेन्ना आमकां दिसता कोणूच आमकां पळयना, पूण देवाची नदर मनशाचेर आसा ती केन्नाच देव काडिना आनी काडूंकूय जायना. कित्याक देव आपल्याची मनशाची आपुरबाय करता. आनी आतां ह्याच आपुरबायेन कितें करता? जेजू ह्या जाकेवाचेर वयर तावन नदर मारता. तो लिपलोलो आसा. जाकेवाक दिसता कोणूच ना, म्हाका पळयतलो, पयस जावन हांव जेजूक पळयतलो. जेजूची नदर जाकेवाचेर आसा. आतां भयणीबानो, जेन्ना जेजूची नदर जाकेवाचेर पडटा तेन्ना जाक्यो सोकला देंवून ये म्हणटकच भयणीबानो, जेन्ना आमी पातोक आदारता तेन्ना जेजू कितें आमकां आमचे कडल्यान रावता? ह्या पातकांतलो भायर सर, म्हजे तुवे, म्हज्या पुता. आनी ह्याच खातीर भयणीबानो जाक्यो देंवता. आतां जेन्ना जेजूची नदर एक जाता तेन्ना जाक्यो देंवता. हांगासर बागेन आगोस्तीन अशें म्हणटा, हो शास्त्री पवित्र सभेचो, द मिस्ट्री एनकाउंटर्स द मर्सी ऑफ गॉड. म्हणटकच आतां देवाची काकोत आनी मनशाचें पातोक एक जाता. आतां जाकेवाचें पातोक आनी जेजू बापाचे काकोचे मुखामोळ एक जाता. आनी आतां जाकेवाची जिविताची नवसोन्नी जावंक पावता. आतां जाकेव एक जिविताचो निर्णय घेता. जेजूची नदर पडले तेन्ना जाकेव म्हणटा, हांव ओळखून घेता तूं सोमीन, हांव ओळखून घेता तूं जावन आसाय सोडवणदार. आनी ह्याच खातीर तुजेर नदर मारून म्हज्या जिविताची नवसोन्नी करून आतां हांवें कोणाक फटयला, कोणाक सोडला, कोणाक नागयला, तें हांव परतून फारीक करता. आनी भयणीबानो, कुमसाऱ्या संस्कारांत तेंच घडटा.
देवाची काकूत मनशांक वेगळयता आनी जिविताची नवसरणी जाता. आनी भयणीमानो प्रकाशाचें पुस्तक 3 अवेसोर 20वी ओळ फ्रॉम द बुक ऑफ रेवल्युशन चॅप्टर 3 वर्स 20 सांगता, हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा आनी हांव दारार मारता. जवळ म्हाका दार उगडटा ताच्यान हांव भितर सरतलो. आतां भयणीमानो हांगासर जाक्यो आपल्या जिविताचें दार जेसूक उक्तें करता. आपले पातोक ओळखून घेता आनी जेसू ताच्या जिवितान भितर सरता. आनी जेजू ताच्या जिवितान भितर सरूंक जाकेवाचें जिवीत नवसरता. जाके म्हणटा, कोणाक हांवें फटयला, कोणाक हांवें नागयला जाल्यार हांव चौपट फारीक करता. भयणीमानो कुमसारा संस्कार देवाची काकुतीचो संस्कार. पयले सुवातेर आमी ओळखून घेवया आमी पातकी म्हूण, हांव पातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी ह्या कुमसारा संस्काराचो मोग करुया. भयणीमानो ह्या संस्कारांत कितें आसा? संस्कारांत आसा देवाची काकूत, देवाचें बोगसणें आसा. देव आपले उक्ते हात करून पातक्या मनशाक वेगोंक रावता. आनी भयणीमानो जेन्ना हांव जिविताचो निर्णय घेता ह्या पातकांतल्यान उठ्ठलो, देवाचें काळीज कितें संतोसता. जें लुकाच्या शुभ वर्तमान 15व्या अवेसरांत बापूय वेता धांवून, ते भाशेन भयणीमानो जेन्ना हांव निर्णय घेता ह्या पातकान म्हाका जियोंक नाका, देवाक कुशालकाय भोगता. आनी होच तो कुमसारा संस्कार म्हाका आनी तुका रावता, पातक्याक वेंगोवंक रावता. देवाची काकूत थंय रावता, देवाची काकुतीन भितर सरया. दुसरे सुवातेर भयणीमानो जेन्ना हो संस्कार समोर म्हणल्या उपरांत आमचें जिवीत कितें जाता? आमचें जिवीत नवसरता. मोग आमच्या काळजान येता. जें फातराचें जाल्लें काळीज देवाचें बोगसणें घेतकच इसेकिएल प्रवाचें पुस्तक 30 आनी 6 अवेसोर 24वी ओळ फ्रॉम द बुक ऑफ इसेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 26 सांगता, हें फातराचें काळीज काड दोनया आनी हें मासाचें काळीज दी. जेन्ना देवाची काकूत कुमसारा संस्कारांतल्यान हांव अणभवता, दुसऱ्यांचो राग आसा काळजांत, कोणाक बोगसणी नासतना आसा ह्या काळजांत, तें काळीज बोगशिता, तें काळीज बोगसणेचें जाता. आनी त्या काळीज जें काळीज जोड जाल्लें आसा, निबोड जाल्लें आसा, तें मोव जाता. आनी निमाणी सुवातेर भयणीमानो जायते फावटी आमी ओळखून घेता ह्या मनशाचें जिवीत बदलना, हो मनीस आदल्या भाशेन जियेना. ताचें जिवीत कितें जालें काय? ताचें जिवीत नवसरलें. कुमसारा संस्कारांतल्यान देवाची काकूत ताणें अणभवली आनी आज हीच काकुतीन आपलें जिवीत तो जियेता. भयणीमानो सोंपयतना सिरकाच्या पुस्तकाचें बरयणार म्हणटा, पुता म्हज्या पातोक आदारी नाकाय, पातकान पडो नाकाय. पातकान पडलो तर देवाची काकूत आसा, ते काकुतीन जिये. आज भयणीमानो घोडे कितलींच वर्सां जालीं ह्या कुमसारा संस्कार हांवें समोरूंक ना. कितलींच वर्सां जालीं ह्यो कुमसार हांवें समोरूंक ना, देवाची काकूत हांवें अणभवूंक ना. आनी त्या खातीर भयणीमानो घोडे जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी जेसूक आमच्या काळजांनी घेता, पूण आमचे काळीज नितोल आसना. त्या खातीर आमच्या जिवितांत जेन्ना जेसू येता, आपली कृपा घेवन येता, पातोक आमच्या जिवितांत आसूं नये. आमी पातकांत जियेतना जेसूक आमी घेतल्यार जिवीत तितलें फोडबोण जायना. त्या खातीर हें पातोक आमचें काडुया. जेसूक सांगया, जेसू म्हाका आनी पातकांत जियोंक नाका, म्हजें जिवीत नवसरलें म्हाका जाय. हांव जिवीत नवसरूंक सोदतां जेसू, पूण तुजी कृपा म्हाका जाय. ह्याच कुमसारा संस्कारांतल्यान देवाची काकूत अणभवया आनी देवाची परतून येवंक सायबीण माय आमकां आदार जाता. कोण भाशेन तिशाय वैकारांतल्यान पातकी मनशाक वेंगोवंक तिणेनूय आपल्या जिविताचें समर्पण केलें. आपलें जिवीत देवाची कृपेन जियेली ती आनी आज हीच कृपेन आमकांय जियोंक ती मागता. पातोक सोडात, पातोक सोडून दियात आनी आपल्या पुताचे वेगेंत देवाची काकुतीन परतून यात. हीच कृपा आमकां सोण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाचे पेटेंत मागून घेवया. उबी रावया. देव काकुत्सार, देव मोगाळ, देव आमकां पातक्यांक बोगशिता, हाचेर आमी नियाळ केला. तर आमच्यो सगल्यो खोर्सो आनी मागणी काकुत्सार बाबा सोशी आमी आतां बाबार्थान दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक पोज्जेक प्राचीत संस्कार एक पातकी जिविताक
पेकोनी म्हूण शिकोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पातकी जिवीत सोडून बरें जिवीत आपणावंक आनी देशाचे सुदारप करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमी सोगलीं दुसऱ्यांक बोगशीतोळी मनशां जावंक मारयेची देख घेवंक बापाचो आदार मागुया. आयचे नोवेन सोमरोमतल्या सुकालदे आनी दुर्गा वाड्यांतल्या भावा भयणीचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना तांकां सगळे वायटा आनी पातकांतलीं पयसावंक बापाचो आदार मागुया. गिसरावणे वेळार आमच्या काळ समानांत जे आवडी आसात, गोरेब्याचे प्रश्न आसात, वावर दोंद्याचे प्रश्न आसात, हे सगळें आमचें जिवीत, आमचें गोरेब्याचें जिवीत, आमचें प्रश्नान बोलोलें जिवीत सायबिण्याच्या विनोदीन देवाच्या हातान घालुया. आनी हे सगळे प्रश्न देवाक तांक आसा. बाबार्थान जेसू ह्या वेळार आमकां सोडयता हें ओळखून घेवन आमचें सगळें जिवीत देवाच्या हातान घालुया. स्वर्गीय बाबा, काकुत्सरा बाबा, आमी पातकी तुजी भुरगीं, पूण आमच्या पातकावून तुजी काकलूत कितली व्हड दुनिया. तूं आमकां रावताय ह्या कुमसाऱ्या संस्कारांतल्यान जिवीत पोतलूंक. बाबा, आज हो ताडो आमी 2 दिसां आयकूंक जिवीत नवसरूंक आमकां सोयीक दिता ते आमी सोयीक ओगडायनासतना तुजेशी परतून येवंक तुज्या पवित्र आत्म्या बोड गोठाय करपा आमकां दी. आनी ह्या पोरचेचेर, ह्या कुटुंबाचेर, तांच्या वावराचेर, दोंद्याचेर तुजो सुबा आशिर्वाद घाल. हें मागता मारयेची विनोदीन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Sorves Porusram Kadin Basam Chodar Berda, Pretimidila Munshasha Tomachi Vitas Ratolo Sasas de Baxo. Sorves Porusram Kadin Basam Dakan Suram Kapitão, Dakman Munshasha Mati Pratolo Sasas de Baxo. Sorves Pratibhagan Patkan Dukaman Pasas
Mosha kormakan kar servispara ani Mosha patna to makani tolko. Mosha mogasha boini bavano yamche bolidan sorpveda devapak mandrosne samun magat yendum chatatne bolidan ave manaklame meg amchnake पवित्र सविशाता भाव सर्विस पर मानुर क्यों स्वर्गीशा बाबा तुझ्या पुताशी आवोईक आयुष दिसा केरीत मान दियो एवेदी बोंथोनी संतोषान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासत इदेणी आमी तुका भोक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता ताचे वरवीं आनी सायबीण मातशी विनोनीन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं सर्वीस पोर तुमचे सवे आसो आमची काळसां उबारुया सर्वीस पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वीस परा पवित्र बाबा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भोवमान फावो आसली निती आंकवार मारेक आमी नोमान करतना एका तऱ्यान आमकां दिन वासतां तुजी किर्ती पोरगोडटा आपल्या आंकवारपणाची उर्बीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कुरपेन जे एकल्याच पुत्राची ती आवय जाली आनी असो संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त तिशे वरवीं आमकां फावो जालो ताजे उद्देशीन ती वदूत आनी सगळींचो सगळो दरबार जे तोर मोहिमा वाकाणटात तांची संगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बाबा कोरोसूं पवित्र आनी सगळी तुजी रोसना तुका वाकांता कित्याक चिता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समया वरवीं पवित्र आत्मे सोक्तीन सोरजीव आनी पवित्रपण उपसता उदें दितावन अस्तम दे पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काशा पडसा तूं समोयत आसाय देखून बापा कालतीपणी आमी मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यात तेणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं जे पुता आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कुडान रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समोर उमता तो पराधीन जालो ती राती ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची
तेच पोरी जेवण तोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान तीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतली पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणेक कराराची हें रोगोत. पातकांचें बोगसोलें मेडशाक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गावून बाबडतसं गोठ पोरकोटुया. तुझ्या कुसानी रोची बंदोडा ओली तुवेलांक सोडली सोम्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बाबा आमची सोडवणी पासत ज्या पुतान सोंसल्या कोस्ता मोरनाचो ताच्या आनुनबरीत पुनर्जिवणपणाचो आनी स्वर्गात सोडण्याचो भोगतीप्रेम गुडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळसान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बोलीन आमकां आपल्या मोरनान जिस्ताकूच सोडल्या तीच बोली तुका आतां जी पवित्र सभा तुका भेटयता. जेची दयाळटीस घाल आनी तुज्या पुताची कुडीन रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जे सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी सावक निर्मी. तुका बेळिल्लें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाची माई बाबा घेवन आंकवा मारेशा तुज्या पोती बागेवन सेशा ज्या बागेवन तळम तांच्या आनी वैभवी रोग साक्षांच्या बागेवन सेवाज पाद्र पियो मा दिदूत बागेन मिगेल काब्रियल राफाएल बाळका शेशें तेरेस मादर तेरेसा बरोबर बागेन आंतून बागेन आल्फोन्सा मान्यवन पाद आग्नेला बरोबर आनी समेज भोगतांच्या सांगाता ते विसरून काडल्याच्या दायसांत आमकां सगल्यांक वांटो मेळूं. तांचे विणवणी सादार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बाबा हे बोलये वरवीं आमकां जी सागूच मेळ्ळी तेचे वरवीं सगल्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो करून मागता. ज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या बागेन बाबाच्या आनी फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस गवळ्या आनी दर मुणयाऱ्या बरोबर ज्या पुतान तुका जुळून घेतलेले सगळे पोळचे सांगाती ह्या संवसारांत जे वाटसरेचे पवित्र सभेक बाबार्थान आनी प्रितीमोगान तीर कर. तुजे उजी तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दोयीन आयकून घे. कोणवाल्या बाबा संवसारांत शिंपळ्याच्या भुरग्यांक दया करून चिताय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आमची सगळीं ह्या संवसारांत वतल्ल्या समेस्तांक मोई पासान तुज्या राजान घे. आमची गोडची मोगाची पुर्वसां शेजाऱ्या वाड्यांतलीं गांवचीं भुरगोत्री वतमी आसात जाचो कोणूच ना उगडास करतलो अबांदन सोल सामी म्हणटा तांकां देवाची काकूत सासणी दिताचो विसो बाबा लागीं मागया. थंय आमी तशी मोहिमा बघून सासणांक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बोरबांसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा सर्वोन दोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक प्रितीच्या भयणी बारो देव आमकां रावता आनी भयणी मानो देव सगल्यांक आमकां रावता.
ताचे सैमूच रावपाचें इज वेटिंग फॉर अस. आनी केन्ना भयणी मानो जेन्ना आमी पातोक ओळखून घेता एक पावल आमी मारता तेन्ना देव कितलींच पावलां मारता आमकां पातकांतली भायर काडूंक. जुवांच्या शुभ वर्तमानांत 8 आवेसरांत 11वी ओळींत फ्रॉम द गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 8 वर्स 10 ते उसरीक म्हणलें हांवचेर फॉर्मर मारिना वच आनीक पातोक करूं नाका. तेंच पयलीं मानो कुमसाऱ्या संस्कारां म्हाका घडटा. देव आमचें कास्चें फॉर्मर मारिना म्हणटा मोगान म्हणटा वच आनीक पातोक करूं नाका. म्हणटकच पयलीं मानो आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालून देवाची काकुतीक सदांच आमी आयतीं आसूं उक्तीं आसूं ह्या मागण्यांतल्यान आमी ताची काकूत अनुभवया. हीच कृपा मागून जेन्ना शिकलें मागणें व्हडल्यान आतां बापाक करुया. आमचे बापा सर्गेच्या शिना पवित्र साव चिराय सामका यो तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणीन पळोवंक नाका वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून जिवितांत सवस्काय भलायकी पेकोणी बावाड सुटका सुरक्षा आमकां दी. सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंतराचे क्रिस्त जिण्यांक आमी बोरमाशान ओतरेकता तर आमकां विस्तार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमयाचे क्रिस्ता जे दवरमतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां येता. आमच्या पातकांची न्हय पण जे पवित्र सुरेच्या बाळ दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेपणान तुका शांती दी आनी तूं सिका बाबाटान बरमाशेन मोगान आनी सगल्या पवित्र देण्या फळां सांबाळ जशी येताय आरासवड चलयताय सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सांगाल तुमचे सव्या आसूं. कुशालकांची शांती एकामेकाक वांटुया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कट्टिले आमची काकूत गो. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कट्टिले आमची काकूत गो. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कट्टिले आमकां शांती. आमच्या सुमयाज क्रिस्त मिस्टर आमकां ती शोधोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सुमयाज क्रिस्ताक जिवीत देवाचे पिता बाबाची कुशेपण पळयता सहकारांच्या मोर नरवी संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजें बो पवित्र करता सगल्या म्हज्या खोटेपणांतलो आनी सोर फायटांतलो म्हाका निवार. सदांचे आज्ञा पाडूंक म्हाका आदार दी. आमचे सोरशिल्लो वेगळो सुरूंग केन्नाच निघूं नाका. साळलोल्यांक सोदून काडूंक पातक्यांक बापाचे काकुतीन बेगोवंक आयलोलो चिसो पडे आसा. कुमसाऱ्या संस्कारांतल्यान आमचे पातोक तो बक्षिता. आमकां तो मोगान विंगयता दुसऱ्यांकूय बोगसूंक दुसऱ्यांचें जिवीत काकुतीचें करूंक आमच्या जिवितांत ह्या वेळार येता. बाबा तेचेच आमी शेवता पातकाक पाठ करता आनी काकुतीन भरता ते आमी सगळीं सुभागी. म्हाका पावना खंयचे काळासनास म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कृपा म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळूं.
उभी राहूया, प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमचे मोगाळ काकुत्सर बाबा, भाग्यनांकवार मारी सुकडास करून सर्गीचे जिवितल्या जेवणात आमी आतां वांटो घेतला. तेच अंकवार माईशा आनी सगल्याच्या भक्तांच्या सांगाता सासनाच्या जेवणात वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालतीपणी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. मातशी बसात. आयच्या नोवेन आमचे खातीर भेटयला, नोवेनाची मीस भेटयला फादर काबिलो डायस आंबेलीचो कोपेला. पादविकाराच्या नांवान तशेंच सगली आमची फिरगोचेच्या नांवान फादर तुका देव बरें करूं. आयच्या मिसाची मांदावळ केल्या सुकालदे आनी दुर्गा ह्या दोनूय वाड्यांच्या सगल्या कुटुंबांचे आमी आभार मानता. देवान तुमचेर खूब बेसाव आमी आवडेता. आमचे वॉलंटियर्स बरे भाशेन वावर करतात, आमी तुमचे आभारी. CCR TV लायव्ह स्ट्रिमींग करपाक जाणी कोणे आयच्या दिसा आदार दिला, आमी तुमकां दिनवासता आनी देवान तुमचे आनी तुमचे फॅमिलीचेर सुबा बेसावां घालूं म्हूण मागता. फाल्यांच्या मिसाची मांडावळ करूंक सिल्ली आनी कारामोरड वाडो. फाल्यां चोतरा येदोरची पिडेस्तां खातीर खेरीत मागणे आसतले 5 वरांच्या भिसार. चोतरा येदोरची फाल्यां पिडेस्तां खातीर मागणे आसतले सांजेच्या 5 वरांच्या भिसार. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. सोर पदवेदात्यो बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, वावर धंद्याचेर आशिर्वाद घालूं. वसन्यात कुमसाऱ्या संस्कारांतल्यान देवाची काकोत, देवाचो मोग अनुभवंक, देवाची परतून येवंक त्या शांतीन मोगांत धाडटा.